नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगुकाराचो माई मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. दवर्ली पंचायतीत तणाव. सरपंच आनी उपसरपंच हाची वेंचणूक निमाण्या खिणांक पंचायती संचालकान अचकीत रद्द केल्ल्यान गोंधळ. खर वाद आनी विरोधकाच्या दबाव उपरांत वेंचणूक धुकल्ली फुडें. मडगांव पालिके कडल्यान थंयच्या रहिवाशांचे वैयक्तीक म्हायती एकठांय करपा विशीं हुस्को. नागरिकांचो डेटाचो गैरवापर जावंक शकता अशी आशंका गोमसान उक्तायली. MMCन हो डेटा एकठांय करपाचो हेतू स्पश्ट करचो अशें पंगडान केल्या मागणी. मेर्शे मानशे लागसार सुमार 50 ते 55 वर्सां पिरायेच्या दादल्याची कूड मेळ्ळी. उजो पालोवपी दळ आनी पणजी पुलीस रोखडेच धांवले. फुडली तपासणे खातीर GMCत व्हेला. मनशाची वळख करपा खातीर पुलिसांनी चवकशी केल्या सुरू. आतां खबरो विस्तारान. दवर्ली पंचायतीत तणाव. सरपंच आनी उपसरपंच हाची वेंचणूक निमाण्या खिणांक पंचायती संचालकान अचकीत रद्द केल्ल्यान गोंधळ जालो. खर वाद आनी विरोधकाच्या दबाव उपरांत निमाणी वेंचणूक फुडें धुकल्ली. तुम्ही आता सांगले त्या भशेन आमदाराचे अशें आमदारान कॉली करून आमदारान काय सांगून आमी आमदार हांगा आमदार आपल्याला पणजे आहा आपल्या डिपार्टमेंटान जेन्ना इलेक्शन व्हिडिओ येयलो व्हिडिओन सांगलें की कॅन्सल जालें म्हणून सो आमी मान्य केलें. आमचे अर्ज पंच जे वोटिंगा बसपाचे ते गेले सुद्दां वयतकीर मागीर तांकां परत कॉल करून आपयलो की तुमी येया इलेक्शन जातलें म्हणून. सो ते तशें परत येयले येतकीर हांगा मागीर तेंगेलें तें डिस्कशन जालें कितें जालें आनी मागीर ते इलेक्शन रद्द केलें. सो आमी तें मान्य केलें आनी पाटी केली. हें जें सगळें कन्फ्युजन जालें पळय ती लास्ट मुमेंट सिटी डिक्लेअर केलें म्हणून जालें दिसता तुमकां? ना लास्ट म्हणल्यार तो मातसो व्हिडिओ कन्फ्यूज जालो कित्याक थंय कलेक्टरान ऑर्डर दिली की गव्हर्मेंट ऑफिसीस बंद करा म्हणून. सो ताका दिसलें की इलेक्शनूय रद्द करप म्हणून ते खंय तरी ताका मातशें कन्फ्युजन जालें. सो ताणें मागीर तें क्लियर केलें. मागीर ताणें हायर ऑथॉरिटीजा विचारून मागीर ताणें तें आमकां रद्द करपाक लायलें. सो तें आमकां मान्य आनी आमी सायन मारले आनी आमचे मेंबर भायर सरले. दावली डिगरपाली पंचायत इलेक्शन असले आणि आमकां आज इलेक्शन शेड्यूल दिल्लो पळय शेड्यूल दिल्लो आनी अकस्मात कितें जालें डेथ ऑफ रवी नाईक आमचो आदलो मिनिस्टर आनी ताचे डेथ जालें. सडनली आमचे पंचायत BDO ऑफिसर आयलो आनी बसलो कॅबिनेट सेक्रेटरीच्या आनी सांगपाक लागलो की इलेक्शन कॅन्सील म्हणून. आमचे प्रोसेस सगळी फॉर्म बी भरून जाली की आमचे कॅन्डिडेट प्रतिनिधीन फॉर्म भरिल्ले आनी बरे वेळा अर्दे वाटेचो परतो येयलो आनी सांगपाक लागलो की आपले इलेक्शन प्रोसेस कर म्हणून. आमी ऑलरेडी सेक्रेटरी प्रेसिडेंट ऑफिसरान मिनिट्स बरयल्यो आनी आमी सायन मारले इट्स हॅज बीन कॅन्सल्ड म्हणून. आमचे आमी वचपाक पावता हो परतो आमकां आपयता की इलेक्शन कंडक्ट करता म्हणून. आनी तेजेर शेड्यूल ऑलरेडी जावन गेलो. आमी दवल्यान मोस्टली आसा आमी ST समाज आनी ST समाज गव्हर्मेंट आसा पळय तो ग्रांट घेवपाक सोदता कित्याक आमी तो व्हिडिओ सांगता चॅलेंज कर आमी बारीक समाजा एवरीडे कोर्टां वच म्हणल्यार जायना. कोर्टा आमच्यान कितें आमी इतलें अफोर्ड करपाक शकना. आमी आतां इलेक्शन येयलां आमचें कितें जालें आमकां फ्रेश डेट दी आमी कंडक्ट करता. ते फ्रेश डेट दिवपाक सोदना आनी सांगपाक लागले की इलेक्शन करताच. आतां आमी ताका लागून ती बोवाळ जाली पंचायतीन. व्हिडिओ केले समजे व्हिडिओ ऑफिसर गेले मातसो एक 10-15 मिनटां जाले अर्द सांगून तो परतो येयला. आमी बसले पंचायतीन तो म्हणलो परत इलेक्शन करूया. आमी रूल खंयचो एक पाटी प्रोसिजर बरयले बुकाचेर आमची सायन घेतली आनी तूं परतून तो रूल चेंज करता दॅट इज रॉंग. दे आर नॉट रेडी. आमी हांगासरले ST मनीस ST लोक हे त्रास करपाक सोदता. कोण येवं इलेक्ट जावं कोण जावं तो आमी पार्टी बिटी पळयना केन्ना. आमी पार्टी पळयना खंयची पार्टी जावं ती. आमी इंडिपेंडंट आजून आमी MLA स्वताच सपोर्टीक रावता. सो आमकां एक कॉन्ट्रोवर्सी केले नाका न्ही. तुमची इलेक्शन कॅन्सल म्हणून सांगलें व्हिडिओन कॅन्सल करपाक जाय न्ही. तो वयरसां फोन येयलो म्हणटा सो डायरेक्ट पंचायतीन कशें जालें तुमकां कॅन्सल म्हणून वॉट मेज कॅन्सल जालें इलेक्शन जावं शकना म्हणून आन्सर दिवपाक पडलो. आनी प्रोसिंग केन्ना चेंज करपाक शकता हें रॉंग. प्रोसिंगच्या बॉडी बिडी वॅल्यू कितलो उरता आमकां काय उरपा ना तें चेंज करपाक ना. सो हांव मागता हें कितें आहा जालां तें रॉंग आहा. सो MLAनीच पाशे तरी कितें कार्यावळ करची. 12:15 इलेक्शन शेड्यूल केलें. टायम वॉज एट 12:15. ही येता पण अनुरागा सांग म्हणटा ती आमची प्रिसायडींग ऑफिसर सेक्रेटरी सायडीन बसून आसा आनी व्हिडिओ येता आनी व्हिडिओ डायरेक्टली सांगता इलेक्शन कॅन्सल्ड ना म्हणून. आनी वॉट इज द रिजन इलेक्शन कित्याक कॅन्सल. सो बिकॉज रवी नायक सर खंय भायर पडलो म्हणून ex CM ऑफ गोवा. रवी नायक केन्ना भायर पडला रातचो भायर पडला सकाळी भायर पडूना.
11 भायर पडूना तो तुमचे जायना, तुमचे पॅनल जायना, जिखना म्हणून तुमकां उडको आसयलो रवी नाईक भायर पडला म्हणून आनी तुमी सांगता डिक्लेअर्ड हॉलिडे जाल्यार स्कुलांतली भुरगीं पळय एग्जाम बरयता मरे तांकां कितें हॉलिडे ना, तांकांय हॉलिडे डिक्लेअर करपाची. आमकां कळून आयला की हांगाचो जो आमदार आसा तुयेकार बाब तो खंय इंटरफियर जाला आनी मागीर कॅन्सल केल्ले इलेक्शन व्हिडिओन हेंचे कडेन सगळ्या कडेन सायन तिकून गेल्यो मरे तुमकां जाय न्हू कॅन्सल म्हणून. सम ऑफ देम गो ऑन द वे टू गो. सडनली दे आर गेटिंग अ कॉल फ्रॉम द व्हिडिओ कम अप डिसाइडिंग ऑफिसर सेइंग वी आर गोइंग फॉर इलेक्शन्स अगेन्स्ट. सो आर यू ऑल ट्राइंग टू प्ले विथ द पंचायत इलेक्टेड मेंबर्स. अरे कोण रे हांकां इलेक्ट करून हाडिल्ले भुरगीं हे आनी वयल्यान व्हिडिओ सांगता नो आपण इलेक्शन दवरतलो यू कॅन गो अँड चॅलेंज डायसाक सांगता तो आमचे दुसरे पंचाक. अरे हे एसटी भुरगे डोंट ट्राय टू टेक फायदो. दिस इज रॉंग. जस्ट बिकॉज हे एसटीज तुम्ही जाय ते करता इतली दादागिरी जाली आसा. आनी बीजेपीक म्हाका विचारपाचें आसा 2 सरकार आसा काय म्हणून. एक डायरेक्टर ऑफ पंचायत सांगता कॅन्सल कर, दुसरो आमदार एमएलए इंटरफियर जाता आनी इलेक्शन कर म्हणटा. हांवें सांगलें सगळीं भायर सरा म्हणलें कोण बसता ती बसून 3 जाण बसले जे तांचे पॅनला आसा पळय बीजेपीचे 3 जाण बसले बाकी सगळे असले ते भायर सरले आनी आमी ताका सांगला कॅन्सल करचे म्हणून इलेक्शन शूड बी पोस्टपोन म्हणून. जो विषय आशिल्लो आज दवल्ले दिगरपाल पंचायतीचे सरपंच आणि डेप्युटी सरपंचाचे इलेक्शन आशिल्लें ते खातीर भारतीय जनता पार्टीन आपलो कॅन्डिडेट विद्याधर आल्लेकर आणि संपदा नायक हे 2 जाण उबे केल्ले. इलेक्शन डिक्लेअर जालें, इलेक्शनाक नॉमिनेशन जालें. इलेक्शनाक नॉमिनेशन जातकर व्हिडिओन आमकां सांगलें की आतां इलेक्शन जाता प्रोसेस चालू आसा. त्या तरेन प्रोसिजर चलतालो इतल्यान व्हिडिओन मदीं येवन सांगलें की इलेक्शन रद्द जालां, आमी कॅन्सल जालें. ताजे नंतर व्हिडिओन सांगलें की इलेक्शन प्रोसेस इज कंटिन्यू प्रोसेस, ताजे खातीर तुमकां इलेक्शन परत करपाक पडटलें. त्या दृश्टीन आमी हांगा आयले आनी इलेक्शनाक तयार जाले. पूण आतांच सांगल्या प्रमाणे व्हिडिओन इलेक्शन रद्द केल्लें आसा. हांगासर प्रतिमा कुटिनो आयिल्ली आनी काही पंच मेंबर आशिल्ले पळय तांच्यांनी ब्लेम केला की आमदार इंटरफियरन्स करता आनी फोर्सफुली इलेक्शन हे घेवपाक सोदता म्हणून ताणें आरोप केला. त्या आरोपाचेर तुमी कितें म्हणपाक? आता म्हजे बरोबर म्हजो डेप्युटी सरपंच जो कॅन्डिडेट आसा तो हांगा आसा आणि मंडळाचो प्रेसिडेंट आसा. आमदारालो कसलोच प्रेशर ना. आमदारान आमकां कांय सांगूं नाशिल्लें. जशें गव्हर्मेंट आमी कितें केलें आमी एक इलेक्शन निवडून आयिल्ले प्रतिनिधी आनी आमकां जेन्ना व्हिडिओ जो आमचो हायर ऑथॉरिटी आसता ताणें जेन्ना सांगलें की इलेक्शन रद्द जालां आमी रद्द जालें म्हणून आमी तयार जाले. ताजे नंतर व्हिडिओन सांगलें इलेक्शन आसा तर आमी कसलोच प्रेशर कोणाचो ना. फक्त प्रेशर आशिल्लो की आमचो कॅन्डिडेट निवडून येवपाक जाय. कॅन्डिडेट डिक्लेअर करता तेन्ना प्रेशर आशिल्लो ताणें तो कॅन्डिडेट आमकां दिल्लो आनी भारतीय जनता पार्टीच्या पंचाक सांगिल्लें की विद्याधर आल्लेकर आनी संपदा नायक हांकां मत कर म्हणून. आनी कसलोच प्रेशर नाशिल्लो मत कॅन्सल कर किंवा हें कर म्हणून. मडगांव पालिके कडल्यान थंयच्या रहिवाशांचे वैयक्तीक म्हायती एकठांय करपा विशयी हुस्को उक्तायला. नागरिकांचो डेटा लीक जावंक शकता वा ताचो गैरवापर जावंक शकता अशी आशंका एल्विस कुम्सान उक्तायली. एमएमसीन हो डेटा एकठांय करपाचो हेतू स्पश्ट करचो आनी ताच्या सुरक्षे विशयी लोकांक खात्री दिवची अशी मागणी पंगडान केल्या. मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाच्या आदल्या चीफ ऑफिसराच्या सयेचेर 11/10/2024 एक हें आसा लेटर म्हणल्यार जाता नॉट इवन सर्क्युलर आनी तितूंतल्यान एक कोल्बोरो प्रायवेट लिमिटेड म्हणटा एक प्रायवेट एजन्सीक लोकांचे सर्वे करपाक दिल्या आनी खूब बारीकसाणी डिटेल लोकां कडल्यान घेवच्यो खूब म्हणजे प्रॉपर्टी पेपर्स फॉर्म डी सर्वे प्लॅन प्रॉपर्टी टॅक्स वॉटर बिल इलेक्ट्रिसिटी बिल ट्रेड लायसन्स कॉन्टॅक्ट नंबर्स पॅन नंबर्स आधार नंबर वोटिंग कार्ड ड्रायव्हिंग लायसन्स म्हणजे इतले बारीकसाणी डिटेल ह्यो इतले मागपाचें कारणूय पयलें कळना. सेकंडली ही डेटा कितली पर्यंत सेफ आसतली कित्याक थर्ड पार्टीच्या हातान जेन्ना लोक डेटा घालतलो ती तुमचे कडेन कशी पावतली इन बिटवीन ट्रान्झिटान तेजे हें चोरी कशी जावची ना हेजेर कोणाक खबर ना. आतां ते म्हणटा सुडान हें दिल्लें आसा. सुडा कोण? यू आर अ कॉन्स्टिट्युशनल बॉडी एमएमसी. सुडा इज जस्ट अ एजन्सी अंडर द सोसायटीज एक्ट. सो सुडान जर फाल्यां हें सगळें जें काम दिलां सुडा तांकां एक वेळा पयशे दितले पूण तुजी डेटा जी आसा ती सुरक्षीत उरपाक जाय आनी ताका लागून आमी मागणी केल्या तुमी लोकां मुखार या बाबा एक चीफ ऑफिसराक नाल्यार कोणाक तरी रिस्पॉन्सिबल ऑफिसराक सांगा एड्रेस करा म्हणून की ही डेटा सेफ आसतली. एक तुमी सांगचे लोकांक ही डेटा सेफ आनी इतली डिटेल डेटा कित्याक जाय हें लोकांक सांगचें कित्याक लोक बेश्टेच भियेल्ले आसा कोण दिवपाक सोंपेपणी सोदिना. तुम्ही कितें कारण आसा तें पयलें सांगा टू कलेक्ट दीस डेटा आनी दीस वील बी सेफ बिकॉज इट इज इन द थर्ड पार्टीज. कित्याक डिजिटल अरेस्ट म्हणटा तें आतां सामकें कॉमन जाल्लें आसा. चडशे सिनियर सिटीजनांक बी फोन करून धमकावप आपूण पुलीस म्हणप फेक युनिफॉर्म घालप येवप लोकांच्या घरांनी डेकॉयटी जाली पयर डॉक्टर महेंद्र घाणेकाराच्या हितून. सो हे भितर तुज्या घरान कितें शिजता तें चोर बसून एअर कंडिशनान बसून सगळें जाणा आसता. सो
सो जस्ट फॉर द सेफ्टी अँड सिक्युरिटी ऑफ द पीपल हें म्हाका एक पावल मारचें पडलें. म्युन्सिपालिटीन कितें एग्रीमेंट बीन केला तेंच्या वांगडा? तेच सांगता न्हू, म्युन्सिपालिटीन एग्रीमेंट केला तें इन्फॉर्मेशन ना. सुदा आनी तुमी आनी ती खोलबरो तुमचे भितर एग्रीमेंट कितें आसा म्युन्सिपालिटी भितर तें पब्लीक डोमेनान ना. ट्रान्सपरन्सी इज द लास्ट वर्ड. अशें ट्रान्सपरन्सी म्हणटा ती नाच. तांकां ट्रान्सपरन्सी कितें तें खबर सुद्दां नासता म्हाका. सो ह्या लोकांच्या जिवाची रिस्क आसा हितून. सो रिस्क पयस जावपा खातीर तुमी इतली तरी एक काळजी घेवची अशें म्हाका दिसता. मेर्शे वांचेर लागसर सुमार 50 ते 55 वर्सां पिरायेच्या दादल्याची कूड मेळ्ळी. म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत उजो पालोवपी दळ आनी पणजी पुलीस रोखडेच धांवले. फुडले तपासणे खातीर जीएमसींत व्हेला. मरणाचें कारण सोदून काडपा खातीर आनी मेळिल्ल्या मनशाची वळख करपा खातीर पुलिसांनी चवकशी सुरू केल्या. थळाव्या लोकांनी अर्धवट कामाची कागाळ केल्ल्यान दक्षता आनी PWD अधिकाऱ्यांनी कालवी पुलाची तपासणी केली. निविदा प्रमाण पुलाचेर रंग लायिल्लो ना आनी कंत्राटदाराक 58 लाख रुपयाच्या अदमासा बदला 69 लाख रुपया दिले अशें देविदास पणजीकारान उक्तायलें. थळाव्या लोकांनी अर्धवट कामाची कागाळ केल्ल्यान कालवी पुलाची जतनाय तपासणी जाली. थळाव्या देविदास पणजीकारान सांगले की पुलाचेर निविदा प्रमाण रंगयल्लो ना, तरीकूय कंत्राटदाराक 58 लाखाच्या अदमासा बदला 69 लाख मेळ्ळे. अर्धवट काम आसून लेगीत अतिरिक्त फारीक कशी केली हाची आतां अधिकारी चवकशी करतात. जाल्यार थळावे लोक खर कारवाय आनी पारदर्शकतायेची मागणी करतात. आनी कंप्लेंट घातलेली ऑक्टोबरान फाटल्या पुलाची पेंटींग बरें जावंक ना आनी पेमेंट जालो म्हणून कंप्लिशन नासतना. तेन्ना म्हाजे कंप्लेनीचेर आयज म्हाका 4 दीस फाटीं एक नोटीस येयल्लो. आयज इन्स्पेक्शन आहा म्हणून आनी तेन्ना हांव येयलो आनी मॅडमूय येयल्ली आमची डेप्टी डायरेक्टर बाय अर्चना म्हणून ही मॅडम येयल्ली आनी इन्स्पेक्शन जालां पुलाचें. आनी तांकां गावलें की ह्या पेंटाक ह्या पुलाक पेंट हे मारलेलें ना हें तें इन्स्पेक्शनाक गावलां तांकां. आनी फर्दर हेजेर हांवें सांगलां आनी तिणेंय सांगलां की आपूण इन्क्वायरी करून एक्शन ही जातलीच म्हणून हेजेर. आनी जेन्ना आमी थोडे इश्यू आसता पळय, थोडे खूब कडेन टेंडरां जाता, टायम बॉन्ड आसता ताका, त्या टायमान ते जावंक जाय आसता. ते टायमान जायना म्हणजे हितून कितें तरी करपालें कितें तरी भानगडी आहा म्हणून ते जायना. आनी हेंचें कितें आसता, ह्या लोकांक टायम टू टायम कमिशन गावतकूच हे लोक कोण पळय कन्सर्न ऑफिसर कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा ती वग्गी रावता आनी आमचे कोण पळय लोक मागीर अशे उठ्ठा तांकां मागीर मार पडटा. तर हेजो टेंडर जाल्लो 58 लाखांक आनी पेमेंट जालो 69 लाख. कंप्लिशन सर्टिफिकेट ना. आनी आयज सुद्दां तेजो इंजिनियराक क्वेश्चन केलो तेन्ना तो सांगता की पार्ट पेमेंट जालो. आतां मॅथमॅटिक्स आमकां तितकें कळना की तो पार्ट पेमेंट कितें म्हणून सोदता तो. टेंडर जालो 58 लाखांक, पेमेंट जालो 69 लाख, तरी तो सांगता पार्ट पेमेंट. जाल्यार आनी उरला कितको पेमेंट म्हटल्यारूय तो सांगना. आनी आमी मागता सीएमा कडेन म्हाजी इतकेच रिक्वेस्ट आहा की असले पळय स्कॅमां जे एक्टिवेट आमचे पळय सारके एक्टिविस्ट आहा जे स्कॅमां वयर काडटा तेंचेर तुमी तुमच्या नदरेक हाडल्या उपरांत इमिजिएट एक्शन ही जावंक जाय. एक्शन जावंक जाय कितें तरी. आल्दोना कालवी ब्रिजाची काल इन्स्पेक्शन जालें. विजिलन्स तशें PWDचे ऑफिसर येवन तेचे इन्स्पेक्ट करून गेल्ले आसा आनी काही दिसांनी तेजो रिपोर्ट येतलो. जो देविदास पणजेकर आसा जो आल्दोनचो रहिवासी आसा तेंच्यांनी कंप्लेन घातलेली गेल्या वर्सा की हेजे कालवी ब्रिजाचे बेगींतल्या बेगीन मेंटेनन्स जावचे. हेजो टेंडरूय पास जाल्लो आसा आनी तेजी बिलाय पास जाल्ली आसा. जशें की पळयता आसतलें हेजो पयलीं टेंडर 58 लाखाक पास जाल्लो आनी तशें आयज पळयता 10 लाख वाडून हो टेंडर पास जाल्लो आसा आनी बिलाय पास जाल्ली आसा. पण तुमी पळयता की जे मेंटेनन्स आसा तो कांयच जाल्लो ना. हांव ऑथॉरिटी कडेन इतलेंच मागता की ह्या कालवी ब्रिजाचे इन्स्पेक्शन जाला तेजो रिपोर्ट बेगींतल्या बेगीन येवचो आनी हेजे मेंटेनन्स बेगींतल्या बेगीन जावचे. आनी जशें की तुमी पळयता आसतलें गोंयान ही स्कॅम हे वाडत चल्ले आसा. हेजेर व्हडले ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी लक्ष दिवन हे खंय ना खंय थांबोवचे. प्रेमा खातीर रेणुका. मडगांव रवींद्र भवनाच्या दुरुस्तीचे काम वेळार पुरा जाल्ल्यान अध्यक्ष श्री राजेंद्र तालक हांणी मुखेल मंत्री आनी मंत्री कामत हांच्या खाशेल्या उपक्रमाची दिसपट्ट्या निरीक्षणाची तोखणाय केली. येवपी तियात्र शो खातीर आतां बुकींग सुरू जाल्या. 7 नोव्हेंबर सावन सादरीकरण सुरू जावपाची शक्यताय आसा. रवींद्र भवनाक वळखता. रवींद्र भवनान गेले 2 वर्सां 3 म्हयने कशें काम चल्लां हें ज्या जांकां खबर आसा हे लोक केन्नाच एकूय कमेंट रवींद्र भवनाचे बद्दल अशें उलोवचे ना. सो तुमी दिल्ल्या टायमार काबार जालें काम आनी हे बिकॉज ऑफ अवर ऑनरेबल मिनिस्टर दिगंबर कामत ताणें सामकी इनिशिएटीव घेवन प्रत्येक काम तो लक्षात. आनी ऑनरेबल CM म्हणजे डेली तो इन्फॉर्मेशन ताजे कडेन घेता दिगंबर खंय चल्लां काम. पयर पसून आपूण मनीस धाडून आपलो वेगळो धाडून कोणी PWDचे पळोवपाक आमी सगळें काम करतात. आमची कंटिन्युअसली मिटींग चालू आसता सगळ्या बाबतींत कळ्ळें. सो इट इज डन इन अ नायस वे सर.
आनी बरें थिएटर पडटा आशिल्लें ताजे परस बरेंच जातलें सी ते आमचे ह्याची वाट पळयताले की बुकींग केन्ना सुरू जातलें सो त्या प्रमाणे आमी 7 तारखेच्यान तांकां बुकींग दिलां सद्या तांचें काम चालू जातलें सगळें सोंपोवन बरे भशेन सो आतां तांकां कितें तांकां वेल इन एडवान्स सांगचें पडटा की बाकी थिएटर खंय बूक करताली ती कॅन्सल करून हांगा करपा जाय आनी मडगांव मेन तातूंत कितें जाल्लें थोड्यांनी तांचे पयशे व्हरून आशिल्ले पयशे भरले तर तशें दवरले थिंकींग दॅट दे वील गेट प्रायोरिटी सो त्या प्रमाणे आतां प्रत्येकाक ती प्रायोरिटी दिवन तांचे सगळ्यांचें एकमत जावन त्या प्रमाणे बुकींग सुरू केलां आयच्या लॉट बी अशें कितें ना लॉट्स नाता पयलीं अलॉटमेंट आसा तांकां पयलीं येता ज्यांनी पयशे दवरिल्ले ताजे नंतर लॉट्स ज्यांनी पयशे भरूंकूच नाशिल्ले तांकां लॉट्स वता आनी ते करून फर्स्ट लॉट सोंपता मागीर सेकंड लॉट मागीर थर्ड अशें करून ते टील जानेवारी म्हणसर बुकींग केलां सो 7 तारखेच्यान तियात्रां सुरू जातली रवींद्र भवन नाशिल्ल्यान खूब त्रास जाले अशें तियात्रिस्टांनी उलोवन दाखयले कारण दुसऱ्या हॉलाची 400 कॅपॅसिटी आशिल्ल्या कारणान कोताक येनाशिल्ले म्हणून तिकेटीची दर वाडयली लोकांनी बरो सपोर्टूय केलो आनी पार्किंगाक खुबशे त्रास लोकांक जाताले आनी आतां खूब खोशी जाल्या वेळार हें भवन सुरू जालां म्हणून आयकात आमकां तेणी लेटर केली आमकां मॅसेज धाडली म्हणजे आयज अलॉटमेंटान मिटींग रिगार्डींग रवींद्र भवन म्हणजे तें परतून ओपन करपाक आनी आमकां तेणी अलॉटमेंट चालू केलां आतां नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी दॅट मिन्स हॉल चालू जाता काम जोरान चालू आहा तांचें आनी परत आमचे लोकां तियात्र सगळें बरे भशेन पळोवपाक मेळटलें इतले दीस तुमकां ते थिएटर बंद जाल्यार कितें लुकसाण बी जालां अशें लुकसाण जावन बट त्रास जाले म्हणजे लोकांक पार्किंग मेळना भितर कितें तिका आमकां आर्टिस्टांक डायरेक्टरांक त्रास जाले कितें कॅपेसिटी ओन्ली 400 400 कॅपेसिटी घेवन व्हडले बजेटांत तियात्र सुटना बरोसरा आमी 250 रुपया टिकेट केली आनी मातशें आमी सालवार कशें जालें आनीक लोकांक वालोर आमच्या कारण कोणें प्रॉब्लम करूं ना 200 आनी 250 केली टिकेट ह्या लोकांक मानून घेतलें हें आमचे लोकां उपकार केन्ना विसरपाक जावचें ना रवींद्र भवन टायमार सुरू करतात हातून कितें म्हणपाक सोदता तुमी काम बी बरें जालें आसतलें काम चालू आहा तेंचें नोव्हेंबरांत आतां तियात्र सुरू जाता म्हणजे काम जोरान चालू आहा आनी बरें करतलोच तें नो डावट 25 तारखेर नोव्हेंबराचे ह्या म्हयन्याचे तियात्र नांव ह्या तियात्राक नांव दी सगळ्यांनी येवचें ओके पूण हो तियात्र तुमी हांगा स्टार्ट करतले पयलो शो मग पणजे स्टार्ट जाता आनी कितें कितें नंबर आसा आनी हांगाय आसतलो आतां आमकां एकदम खुशालकाय भोगता की आमच्या चेअरमॅनान बरें काम केलें आनी इतले म्हयने हॉल बंद आसलेले आनी बंद आसलेल्या कारणाक जायते जाणांक आमचे पावसांत तियात्र भायर सरल्यात तांकां त्रास जाले आनीक आतां हे हॉल बरे भाशेन सगळे वाटांनी बरी सुरवात जातली AC स्टेज आनी सगळे वाटांनी सावंडा हाडीनी हे हॉल आमकां आतां बरें मेळटलें आनी लोकांकूय बरें आयकूंक येतलें बरें भाशेन हॉलांत बसूंक मेळटलें सिटांय ताणें बरीं घातल्यात देखून हांव ताका वालो दिता चेअरमॅनाक हो ताणें बरो वावर केला म्हणून आनी ह्या फुडें कितेंय असल्यार ताणें बरे भाशेन हो वावर फुडें व्हरतलो खर्चांत खोशी जाता आमची रवींद्र भवन हॉल बंद आसलें पूण आतां आमचे चेअरमॅनान फुडें सरून जायतो तोकूच घेवन दीस आनी रात काम करूंक लागून आयज ते हॉल सुरू जाता खर्चांतान देव बरें करूं म्हणटा लोकांनी येवन आतां तियात्राचो सगळें न्यूज जाला लोकांक आतां कांयच भिवपाची गरज ना हांव मागता लोकांनी आतां तियात्रांत आतां तियात्र पळोवचें आनी आमकां तियात्रिस्तांक वालोर दिवचो उसगांव गांजे पंचायती वाठारांत कोयर उडयतना एका मनशाक रंगी हात धरलो आनी पंचायती वांगड्यांक आपयले पंचायतीचो सरपंच प्रकाश गावडे आनी हेर पंच वांगडी येवन पुलिसांक आपयले पुलिसांनी येवन तांकां फुडली कारवाय करपा खातीर ताब्यांत घेतलो आमी कितें मागता हांगा त्यो कंपनी आसा पळय आनी तो नॅस्लेचें नांव घेता PNGचें नांव घेतलें आनी नॅस्लेचें नांव घेतलें आनी की PNGचो हें व्हरता वेस्ट व्हरता तो आनी नॅस्लेचो वेस्ट व्हरता पूण तो वडयता खंय तो आमकां खबर ना तो हांगा खंय तरी म्हणजे जागो मेळटा पळय थंय वडयता तेन्ना कंपनीनूय मातशी हें घेवपा जाय तेंचेर नाल्यार कंपनीचेर आमकां हें करचें पडटलें कितें म्हणून पंचायती सांगून आतां पंचायतीचे मेंबर आसा आमचे सरपंच आसा पंच मेंबर आसा तेन्ना आमकां तेंचेर म्हणजे सांगचें पडटलें की एक्शन घेया म्हणून कित्याक हें आतां सदांच हें पयलीं जाल्लें पयलीं आमी एकदां धरलेलें हेंकां कळ्ळें तें आतां परत जायत आसा आनी तें आमकां हें कित्याक लागून करता तें आमकां खबर ना कंपनीन हें घेवंक जाय एक्शन घेवंक जाय तेंचेर कंपनीन तांकां दितना कोणाक कॉन्ट्रॅक्टाक दिता पळय तेन्ना तांकां सांगून दिवंक जाय की अशें जावंक जायना म्हणून की काडून खंय ते वाटेर उडयतले आनी आमच्याच गांवांत आसा कंपनी आमच्या गांवांत कंपनी आसून आमचे गांवचो ते यूज करून आमच्या गांवचो फायदो घेता आनी आमकां कांय फायदो ना कंपनीचो ह्या सुरवेक ताणें न्हयकार दिलो
आनी कंत्राटदाराच्या सल्ल्याप्रमाण PNG कारखान्यांतल्यान हो कोयर हाडला अशें मान्य केलें. सरपंच प्रकाश हांणी 25,000 दंड दितले अशें सांगलें. थळाव्या लोकांनी ताका फुडले चवकशी खातीर पुलिसांकडे दिलो. हो जो आयज कचरो धरला पळय गार्बेज ही हाडून उडयता ती सद्या नांव येयलां PNGचें आनी धरपी आमचो गांवचोच भुरगो आसा हो सागर नायक म्हणटा तो आनी तेगेले फ्रेंड हेंच्यांनी मेळोन ताका धरलो. हो हाडून सदींच हो कचरो हांगा उडयतालो. हांव ताका म्हणटा की देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक पयल्यान पयलीं की तो बरें काम करता असलें धरून देव म्हणजे आमकां पंचायतीक हेचो जो कितें दोश आसा तो आमचो वयता. आनी दुसरी गोश्ट अशेंच लोकांनी आमच्या उजगांवच्या सगळ्या लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो की हो कचरो कोण उडयता जाल्यार अशेंच तांकां धरून आमकां दिवचें. आमी तांकां फायन कमीत ती 25,000 रुपया फायन मारूंक मेळटा गव्हर्मेंट रुला प्रमाणे. इतलें सांगून हांव कितले फायन मारतले हेका आमी धरले ते तेजी पुलीस कंप्लेनूय करतली. मॅक्सिमम ताका 25,000 आमी फायन मारतले. आमी डेली पर डे आमी कलेक्शन चालूच आसताले. म्हटल्यार परत परत कचरो हांगा आसतालोच. कलेक्शन सुद्दां केलो जाल्यार म्हटल्यार ह्यो ज्यो कंपनी आहा न्हू उजगांवां फक्त आमच्या हेजो उजगांवचो यूज तेंच्यांनी फक्त कचरोच उडोवपाक केला. नाल्यार आमकां कसलेंच बेनिफीट ना. तेंच्या उजगांवान ज्यो कंपनी आसा त्यो सगळे वयले लोक भरल्या. आमच्या गांवच्या लोकांक कितें तरी तेंच्यांनी बेनिफीट दिवपाक जाय आसलें. आनी हे आमी असले तेंचे कचरो उडोवपाचें जावं कितें प्रदूशण जावपाचें हे आमी तेंचे सहन करून घेवचें ना. माझे घर येवजणे अंतर्गत ST समाजातल्या विस्थापीत बायलेक तिचें घर मेळपाची आस्त निर्माण जाल्या. कित्याक तर अशें उतर तिका खुद CMान दिलां. अर्थातच विजय सरदेसायान तकलेर पाखे नाशिल्ले बायलेची व्यथा मांडल्या उपरांत तिच्यो आशा पल्लवीत जाल्यात. 1989 वर्सा फातोड्डे स्टेडियमाचें काम सुरू जालें. थंयचे ST समाजातले 6 जाणांचें पुनर्वसन जाल्लें. पुनर्वसना उपरांत जायते खेपे विस्थापितां कडेन आडनदर जाता. हांगाय तशेंच जाल्लें. घर वगडावन बशिल्ले बायलेक वट्ट 36 वर्सां उपरांत म्हाजे घर अंतर्गत तिका घर मेळोवन दितलो अशें उतर विजयान CMा कडल्यान मेळोवन दिलें. इश्यू आसलो आमचो घराचो लागून 1986 आमकां शिफ्ट केल्लें. एक्चुअली आमची घरां पयलीं हिंगा जाल्लीं स्टेडियमाक कन्स्ट्रक्शन ऑफ स्टेडियम म्हणून आमकां तेन्ना शिफ्ट केल्लें. आतां ती आमकां एकूच आमचो रिक्वेस्ट आसलो ती घरां आमच्या नांवार जावची ना. कित्याक आज पासून ती घरां आमच्या नांवार ना आनी आमचो सर आमकां हेल्प करता. आनी कितली घरां आसा सुमार? 6 घरां 6 फॅमिलीज. किती जाले? फोन केला घराचो मरे तुमकां जागो दिलो पण नावार करून तेन्ना शिफ्ट केलें. घर तुम्ही बांधले हाऊस नंबर हे सगळें आसा. तुमकां जागो जाव तुमकां दिला पयलीं ओके तेन्ना तुम्ही घर बांधला घराचो जागो आनी समोर आमकां दोन दिलो तो जागो तुमच्या नावार करून दिलो. आमगे घर हिंगा बांधून दिले आमी आतां फुटयले ते फोटो तुमच्या नावार करून दिता. जागो तुमच्याकडे जो आसा तोच जागो तुमच्या नावार करून दिता. दिता करून एकदा आतां प्रोसेस करपा लायता. म्हाजे एक सांगता पळय तांचे कडल्यान पयलीं घे तांकां अलॉटमेंट ऑर्डर कितें तरी दिल्ली आसता ती घे तांचे कडेन आहा तुमचे कडेन ती घे अलॉटमेंट ऑर्डर आनी आतां आमी तांकां थंय जागा बांदल्या दिल्या पळय जाग्यांनी ते जाल्यार सिटींग प्लॅन काडपाची घराचो मार्क व्यवस्थीत दिल्या. ऑक्युपंट्स म्हणून आहात संदीप बेकीच्याक सांग तेच्या बरोबर त्यो सनदी रेडी करपाच्यो आनी त्यो सनदी तांकां दिवपाच्यो आनी डायरेक्टली तांकां दिता क्लास 1च्या अंतर्गत दिवपाच्यो तांकां आमी रिएप्लेस केला. सिंगल 1,000 रुपया भरून करूंक शकता. ते म्हणटा आमचें नांव करता म्हणून सगळ्यांक करता सांगला ताणें ऑलरेडीच करता म्हणून. क्लास 1 म्हणटा तो स्टेटस आसता. क्लास 1 स्टेटसाचेर तो तांकां घेता आनी तांकां 1,000 रुपया पर हेड म्हणून जें कितें ऑक्युपाय करता आनी 2 मीटर सायडीन अशें ते तशें नांवार करून दिता. तांची घरां जी फातोर्डा स्टेडियमा खातीर काडल्या आनी तांकां रिलोकेट केल्या तांकां तेन्नाच्या सरकारान तांकां जे जागे तांच्या नांवार करून दिवना. म्हणजे निव्वळ सांगलें आसा की हांव म्हजें घर ही योजना ऑलरेडी आमी चालू केल्या. तांकां जागो दिला पण जागो नांवार करून दिवना. आमच्या ST भावा खातीर जे जागे तांकां दिल्या ती जागा त्यांच्या नावार आम्ही आमच्या माझ्या घराच्या स्किमीच्या अंतर्गत दितले. राजाराम आसोलकर आणि तांचे कुटुंब फाटल्या 4 वर्सां सावन पारंपारीक आकाश कंदील तयार करतात. ह्या वर्सा
संस्कृताय आनी उत्सवाक चालना दिवपा खातीर थळाव्या तरणाट्यां कडल्यान प्रेरीत जावन सुमार 100 कंदील तयार केल्यात. हरमलच्या वयल्या वाड्यार कलाकुसरीचो वापर करून देखदिणे आकाशकंदील तयार करपाचें काम वैष्णवी रामनाथ नायक आणि विनय रामनाथ नायकान थांबनासतनाच चालू दवरला. दिवाळीची सुलूस लागली काय बाजारात रंगीबेरंगी आकाशकंदील येतात, पूण व्हडा कश्टान आपली आवड आणि निवड ओतून तयार केल्ले वैष्णवी आणि विनयाचे आकाशकंदील सगळ्यांचेर मात करतात. विनोद मिथरान ह्या भुरग्यांकडेन केल्ल्या गजालींतल्यान भुरग्यांचे कश्ट आणि सृजनशीलताय जाणवता. पळयात. ना म्हटलें कमीत कमी 500. ह्या वर्सा सध्या कमी केले, पण वार्षिक 500 हें आसपाचें. कितले अशें करता तुमी एका दिसाक? एका दिसाक ना म्हटल्यार कमीत कमी 15 ते 16-17. आता आमच्याकडे पेपराची कॅटेगरी आहे, तेतून स्पेसिफिकली म्हणजे 3 असतात. ते म्हणजे एक झिगझॅग, दुसरे म्हणजे फ्लावर्सांचे आणि तिसरे कॉटन जे गणपतीचे किंवा त्यांचे प्रिंटाच असतात. आता सगळ्यात जास्ती जे आमकां मेहनतीचे किंवा कष्टाचे काम म्हणू शकतात ते म्हणजे हे झिगझॅग. कित्याक हे एकान एक आमी हातीन विणले, प्रिंटेड न्हू, एक आमी हातीन सगळे बसून वराचे वरां कट करून सगळे हातीन आमी करतात ते. सो सगळ्यांत चड टायम हेका लागता. तो तुमी समजूंक शकता की कितके कश्टाचें काम हे. सेकंड म्हणल्यार ईच हातीन सगळे कट करून एकान एक वरान तुम्ही बघू शकता कशें करता ते पळय करचें पडटा. एंड देन आमी हे मागीर अशें प्लेन पेपराचेर मदीं लायतात. अशें फुलांचें जर सांगपाक गेल्यार जाल्यार आमकां एक सिंगल कोन आदी करचें पडटा, मागीर ते सगळे मर्ज जाता. तुमी पळोवंक शकता कशें कोन चालू आसा ते पळय. अशें सगळे कोन एकठांय हाडून एक आमी हे आतां हाफ कंप्लीट जाल्लेलें आसा ते एकठांय हाडून मागीर एक फूल कंप्लीट करता. ना म्हटल्यार कमीत कमी 15 ते 20 मिनटां लागता एका फुला फाटल्यान. म्हटल्यार आमची मम्मी करताली पयलीं घरान, तेन्ना हांव असो हेल्प करताली कशें करप ते. खूब पयलीं 15-20 वर्सां पयलींची गजाली. तिका मातसो मातसो हेल्प करतालो. मागीर हांव आमकां घराक करतालो आनी म्हाज्या फ्रेंड्साक करतालो. तेच्या फाटली 7-8 वर्सां जाली आमी हे थोडे करताले 8-10 अशें. कोणाक फॅमिलीक बीन दिताले अशें. आणि प्रॉपर आता 6 वर्सां पयलींच्यान आमी ते जास्त करपाक लागले अशें. आणि कोण आमचे पळोवन कोणाक शॉपां येता आमचे कडेन ऑर्डर दिता, इतले करा तितले करा, कोण हॉटेल येता, सो तांकां आमी एक्स्ट्रा करता. तशें करून करून आमची सुरवात जाली अशी. आणि ही एक्चुअली आमकां आवड आसा कित्याक आमी डेकोरेशनय करता गणपतीचे बी. सो ताका लागून आमी हेतूर एक ही आमची कला दाखयली अशी ही करता. आणि आमी बिजनस पॉयंट ऑफ व्यू पळयना, बट आमी आमची कला सादर करता आणि आमी ट्राय करता की अशीच एवरी इयर करपाचें. आणि इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.